नो पार्किंग आणि पार्किंग केलेले गाडी लॉक मारता. सो नो वेंडिंग झोनान जर लोक वेंडिंग करपाक लागले जाल्यार काढून घेतले त्या लोकांक. वी आर नॉट अगेन्स्ट एनी लोकल वेंडर्स, वी आर नॉट अगेन्स्ट एनीबडी. तो गोंयचो आसो, भायलो आसो, खंयचो आसो. नो पार्किंगान पार्किंग केल्यार जशी गाडी लॉक करता त्याच प्रमाण नो वेंडिंग झोनान वेंडिंग केलें जाल्यार त्या लोकांक काडटलेच न्ही. पूण म्हापशेचे आमदार म्हापसा वेंडर मुद्द्याचेर मिडियाच्या प्रश्नाक जाप दितना उलयले. वेंडरांक नोटीस दिवपाचो प्रश्न येना. नो वेंडिंग झोन आशिल्ल्यान नगरपालिकेक तांकां काडपाक अधिकार आसा म्हणून आमदार म्हणटात. आमी विक्रेत्यांच्या विरोधान ना. तो गोंयचो आसूं वा भायलो, आमकां लोकांनी निवडून हाडला आनी आमी लोकांक मदत करपाक ह्या पोझिशनाचेर आसा म्हणून आमदार म्हणटात. बरें 2 दीस जाले आतां सध्या बोवाळ चालू आसा वेजिटेबल वेंडर्साचो. तांकां खातीर म्हापसा म्युनिसिपालिटी बसोंक दिना. हो प्रॉब्लेम तांचो कसो सुटोवप? कितें शकुंतला घडलो? तुम्ही जर्नलिस्ट जावन आसा, पयलीं तुमी इन्फॉर्मेशन पयलीं सारकें काडा. दोज पीपल आर सिटींग इन अ नो वेंडिंग झोन. येस. जेन्ना नो वेंडिंग झोनान कोण बसता, आय थिंक द म्युनिसिपालिटी इज फ्री टू गो अँड रिमूव देम. खंय तरी कोणें म्हाका सांगलें तुमी नोटीस दिनासतना काडलें. वेंडिंग झोन कोण इलिगल रस्त्यार बसता कितें नोटीस दितलो? हांवें प्रश्न करता त्या मनशाक. कोणी whoever that person is, I don't know who it was. But no vending zone जो vending करता, that there is no need for no parking and parking केलेले गाडी लॉक मारता. So no vending zone जर लोक वेंडिंग करपाक लागले जाल्यार काढून घेतले न्ही त्या लोकांक. That is I believe chairperson and market chairman has already given direction on what is to be done. We are not against any local vendors. We are not against anybody. तो गोंयचो आसो, भायलो आसो, खंयचो आसो. आमी लोकांक मदत करपा खातीर आसा. ह्या पोझिशनाचेर लोकांनी आमकां निवडून हाडलेले आसा आनी आमी लोकांची सेवा करपा खातीर आमी आयलेले आसा. सो आमकां तुमचोय हेल्प जाय पडटलो सो दॅट वी कॅन क्रिएट अ व्हेरी पॉझिटीव एटमॉस्फियर इन म्हापसा. We are going to be very aggressive and very on the complete offense with regards to all of these things.